तुझें नांव कितें? जोकिम फेर्नांडीस. कमिंग फ्रॉम? खंयसून येता? दिकरपाली. कितें त्रास जाताले तुका? ते तकली घुंवताली खंय न्हिदोन दिसतालें सारकें आनी उठोंक दिसना जालें, इतली तकली घुंवताली सारकी. कितें चोयलें जाल्यार तें आख्खें घर घुंवन दिसतालें आनी सामकें त्रास जाताले. फूल रिवॉल्विंग जातालें, ताका वर्टिगो म्हणटात. कितको तेंप जालो हें जाल्यार? हें जालें आतां 15 दीस जाले. 15 दीस जाले. आनी मागीर कितें उपाय केलो हेजेर? तेजे दोतोरांक गेले, ते मेडिसीन घेयले वर्टिगो वर्टिगो. वटीन म्हूण गुळी वटीन. घेतलेली. ते मातशें तरताले आणको जाताले, सारकी कंप्लीट जायना जालें, आणको पोतून कोमेस जातालें, वॉमिटींग जातालें, संडास जातालो भरपूर सारकें. तें सगलें मागीर दोतोर मागीर कोणें सांगलें ती मडगांव ऑक्युपेंचर सेंटर थिंग वचून चोय म्हूण. मागीर थिंग गेलो जाल्यार थिंग नासलोलो. मागीर थिंग नंबर मेळ्ळो. मागीर नंबरान मागीर हिंग फोन करून मागीर हिंग येयलो. दोतोरान सांगलें तुका ट्रिटमेंट आहा म्हणून, रोखडो बरो जातलो म्हणून. आतां हांव 4-5 दीस जाले येयल्यार हिंगा. आतां रोखडो बरो जाला. आतां तकली घुंवना, ते भाशेन चॅक कर हें बीन जायना म्हाका. तूं फ्रेश आयलो न्ही, रोखडोच आयलो. हय. दुयेंस जायना रोखडो जर पावत जाल्यार पेशंट रोखडोच बरो जाता. हेच दुयेंस आमचे कडेन 8-8, 10-10 वर्सां घेवन येतात पेशंट. मागीर तांकां सारकें जावपाकूय 2-3 म्हयने, 6 म्हयने लागता. कळ्ळें. पण तूं आतां रोखडोच आयलो म्हणून 5 दिसान टोटल क्युअर जालो. आतां कांयच प्रॉब्लम ना न्ही? आतां कांय प्रॉब्लेम ना डॉक्टर. आनी कशे हाल जाताले तुजे एक्चुअली सांग पळोवया कितें जाता? तकली हालयली अशी हालोवपा जायना. अशें करून हालयली जाल्यार आख्खें हालतालें सामकें घुंवण येवन पोट दिसतालें, इतलें जातालें. केदों काय वचोन बेडाचेर न्हिदल्यार पुरो जातालें. न्हिदोन रावन तकली पोंदाक घालून रावन दिसतालें सारकें. आतां अशें करून हालयल्यार बीन कांय जायना म्हाका अशें करून. घुंवण बी येयना आतां. इवन बेडीर सुद्दां टर्न जातना घुंवतालें सगळें. घुंवतालें सारकें घुंवतालें. इतलें जातालें त्रास सारकें. तुजे त्या दिसा कोण आयिल्ली तुज्या वांगडा? माय आयिल्ली? ना म्हणजे घरकान्नी. घरकान्न आयिल्ली. हय. ती बी भियेल्ली त्या दिसांनी, हय, सामकी. म्हणजे जातली काय ना, जातलो काय ना सारको काय तरी. आतां ती हॅप्पी आसा? हय, ती बी हॅप्पी, हांवूय बी हॅप्पी सामको. दोतोरान एकदम बरो केलो म्हणून म्हाका. तुजे लोकांक कितें म्हणणें आसा? अशे खूब लोक हाल काडटा, आमच्या सेंटराचें कांयच खबर ना म्हणटात. ना आतां म्हजे खबरी जायत लोक येयलो डॉक्टर. तेंकां आयडियार आहा पूण तेंकां खबर ना खंय हांव बरो ना म्हणून. आनी ते भाशेन तुका आपूण कितको सांगता काय म्हूण तूं बरो ना म्हाका खबर ना अशें म्हणपा लागले. पूण जायत जाण आमची सोयरीं मडगांव येतालीं खंय. म्हाजे ती कडेन. हय, ती म्हणटा आपलें बऱ्या पडलां. ते एक चेडूं येतालें म्हजे बापूय भयणीचें, तेजे पांय न्हू चलोंक जायना जातालें. एंजेलिका म्हणटा एक नांव, तेगे चेडूं. तेंय बीन बरें जालें आतां, एकदम बरें जालें. आतां चलत हायस्कुला वयता कॉलेजीक. बरें आहा आतां मातशें. पूण ते तुका खबर ना तांकां तूं हांगा बरो ना म्हणून? बरो ना म्हूण तेंकां खबर ना, तेका लागून तें कोणें सांगूंक वचोंक ना. आतां तुवें सांगपाक जाय लोकांक, हय. तुमच्या एरियेन लोकांक सगल्यांक सांगपाक जाय. आतां बसून जायत जाण येता, हांव सांगता अमके कडेन वयता, अमके कडेन रिलीफ मेळ्ळो म्हाका, बेगीन रिलीफ मेळ्ळो हे भाशेन. ओके, थँक्यू वेरी मच. थँक्यू डॉक्टर.